बाळक जेसू मोगाळांचो उस्वार स्वर्ग संसाराचो संतोषामासो मेस्तांचो por sol monar no que transo Marok Jesu omrutamco olod serfanitso बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणो हे पवित्र रितीन फावो ते पोरीं वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसांतान दूख दोट्टेल्यांक भोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय तूं पातक्यांक कापोंक आयलाय Krista kut kor, Krista kut kor, Krista kut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर सोडपोत बेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवा कुन सर्गी महिमा देवा कुन सर्गी महिमा देवा कुन सर्गी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सुरपोत वेदनार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतांव आमी तुका दिन वाचतांव तुज्या थोर वैभव बापासोत आमी तुका वाखाणटांव सोम्याचे जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे ही त्याग पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थना सासणाच्या देवा आमच्या बापा तुज्या सासणीक सोंपता मोगाच्या पुता जेसूची आमकां ओळख दिवंक ह्या गुटाचो पडदो बागिवोन सुवामा वरवीं तुवें उबारलोय जें सोत तुज्या दोन दुतान अप्रूप उतरांनी आमकां उगडापें केलें त्या मनान घेवंक आनी कालसान बाळगून दवरूंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातवो चलयता सासणाच्या सासणांक
बागिबोन सुवावाचे पयले चिटीची सुरवात जिविताच्या शब्दाविशीं संदेश तो ओरोबागतान आसलो ताका आमी आयकला आनी आमच्या दोळ्यांनी देखला ताका पळोवन आमी मुर्गोतल्या ताका आमी आमच्या हातांनी सांसपिला खरेंच जिवीत दिश्टी पडलें तें आमी देखलें आनी ताका आमी गोवाय दिता बापा सोवे आसलें आनी आमकां दिश्टी पडलें त्या सासणाच्या जिविताची खबर आमी तुमकां परगोडटा तुमी आमच्या एकचारान आसचे खातीर जें आमी पळयलां आनी आयकलां तेंच आमी तुमकां कळीत करता आमचो एकचार म्हळ्यार बापा कडेन आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन तुमी संतोश बरी जावचे पासत आनी तुमचो संतोश पूर्ण जावचे खातीर हें आमी तुमकां बरयता देवाचें उतर ये साबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जायात आनी एक फावट बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जायात सर्वेस्पर राजवट चलयता प्रितूम मुरगोटू दीप आनी जुवांव आसात ते सगळे आनंद बरीत जावं ताचे भोंवतणी खुरपां आनी काळोख प्रमाणीकपणांनी न्हीद ताचे सत्रेचे खांबे साबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात सगळ्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पर्वत मेनावरी कोडात अंतराल ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा साबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोष बरीत जायात सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पराक जोय जोय आमी तुका वाखाणटां देवा तूं सर्वेस्पर म्हूण ओळखून घेता दोंदुलचाचो मोहिमेन समो तुका वाखाणटा सर्वेस्परा सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सिमांव पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवून वचून मागदालाचे मारयेन म्हळें सोमयाक समाधींतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो देखून पेद्रू आनी दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो ते दोगूय धांवूंक लागले पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस बेगीन आवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो आनी वडयो घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली देतल्यो पूण तो भितर गेलो ना तेन्ना ताचे फाटल्यान सिमांव पेद्रू पावलो आनी समाधीन भितर गेलो थंय जमनीन आसलेल्यो त्यो ओली आसलेल्यो ते ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली चडशे न्हय पूण कुशीन कवळ्ळलो तेन्ना समाधीशी पयलो पावलो तो शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान जुवांव आमकां सांगता की आमी एकचारान आसूंक जाय एकचारान देवा बरोबर आनी एकचारान एकामेका सांगाता आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुवांव कशे परी भितर वेता फोंडान भितर वेता आनी सगळें पळोवन तो मागीर विस्वास दवरता पुनर्जीवन जेजूचेर विस्वास दवरता मोगाळ भाव भयणीनो आमी एकचारांत आसूंक देवा बरोबर आनी एकामेका सांगाता आनी आमचो विस्वास पुनर्जीवन जेजूचेर सदांच घोट आसूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा
उदारपणान उंडो भेटयता प्रितुमिन्नीला मुनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो भेटयता दाखवालेंनीला मुनशा बावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय सासनान देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोडपूत विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं प्रितीच्या बापा जेजूच्या खुर्सामुळी उबो रावन आनी ताचें वितलोलें काळीज पळोवन बागिवोन सुवाक तुजो अप्रिमीत मोग ओळखूंक पावलो आनी ह्या मोगाक ताणें विस्वाशीपणान साक्षी दिली जेजूच्या खुर्सा मरणाच्या बलिदानान भक्तीन वांटो घेवन आमी तुजो मोग ओळखून घेता आनी ताच्या वितलेल्या काळजांतल्यान पवित्र सोबेच्या संस्कारांनी वावती तुज्या जिविताची भरती आमकां दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्पोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोदोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोड म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. Marta sogur porcotunya somia Jesu ami ondo katawani kalsintle pietao title pauti to voibovan yesorami tuje moran porgotao. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इस सोडपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खूण आनी रोगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोनदुतां भाग्यवन सुवांव आनी सतकाळी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीप घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती
शेळयेचे जेवणांगा वयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सभेंत येवंक हांव शेतां. म्हज्या खालसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या खालसान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, भावा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो, जिवीत आमचें बोलदूंक यो. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, भावा भयणींक भेटूंक यो. गोठाय तुजी दी, तूं दी, उसवण आमकां हाड तुजी. संतोश तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, भावा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो, जिवीत आमचें बोलदूंक यो. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, भावा भयणींक भेटूंक यो. सोडपतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूक सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओडणीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या पुतान निमाण्या जेवणार शेवट पर्यान आमचो मोग करून दाखयलो. त्या जेवणार जेजूच्या अर्द्याक तकली लावून बागिवोन सुवावान तो मोग खोलायेन ओळखून घेतलो. त्याच निमाणा जेवणार दिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रोगतान आमी आतां धादोशी जाल्या. ह्या भाव भयणीच्या जेवणांतल्यान दिसान दीस अदीक जेजूचो मोग खोलायेन ओळखूंक, ताच्या जिवान बरोवंक आनी ताची मोगाची आज्ञा जतनायेन पाळूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. सोडपतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कोण रे बाळोक जल्मला, देवदूतांच उलयला. बेल्याक वचूंक फॉर्मायला, चोयच्याक नोला विस्मिता. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis
बागीवन सुवाव दोन दूत आनी शुभ वर्तमानकार हाची खुशाल बरी पळोवप हांव तुमकां आवडटा. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.